भारत माता की वंदे वंदे गोष्ट वाचून खंयचीय जाता आनी ती आमकां प्राऊड फील करून दिता ताची उमेद आमकां सगळ्यांक आसता. आज आमचेच एक युवती सुपुत्री म्हणटा तशी स्नेहा नन्ने यादव म्हणजे जो आमचोच एक कार्यकर्तो आसा आनी ताजी चली खंय तरी आज 400-500 चलयां भितर आज ते सिलेक्ट जाता आनी पयली म्हणजे एकूच गोंयकार ही आज खंय तरी आज आमच्या देशाक रिप्रेझेंट करपाक वता. म्हाका खूब उमेद भोगता की आमचेच एक भुरगे आज खंय तरी देशाची सेवा करपा खातीर आनी ताका पयलें पोस्टींग ते पसून मेळ्ळा ते पसून बांगलादेश बॉर्डरीचेर मेळ्ळा. सो ही सगळी धाडशी कामां जी आसता आज आमची सगळी चलयो भुरग्यो करपाक लागिल्ली आसा आनी आमकां खूब सोंपें दिसता उलोवपाक पूण बॉर्डरीचेर झगडप हें खूब कठीण काम आसता आनी खूब धाडसाचें काम आसता. म्हाका खूब बरें दिसता की आज आमची चलयो पसून आज तयार जाल्या ते धाडस घेवपा खातीर आपल्या देशाच्या प्रती प्रेम दाखोवपाक आज सगळींच फुडें चल्ल्या आनी ताणें स्वता म्हणजे ह्या 500 भुरग्यां भितर आज गोंयचें तें पयलें हें आसा आनी ताच्या खातीर हांव ताजें अभिनंदन करतात. पूण बरें दिसता की अशेंच आमच्या देशा खातीर काम करपी नाल्यार देशा खातीर आपलें सर्वस्व दिवपी असल्या चलयांनी हें सगळ्यां खातीर एक इन्स्पिरेशन आसा की एक युवती आज खंय तरी देशा खातीर झगडटा. सो अशें सगळ्यांनी करचें. आज देशाक सगळ्या रितीन कोणाची गरज आसता बॉर्डरीचेरूच न्ही सगळ्या कडेन गरज आसता. सो देशा खातीर प्रती आनी आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमी सदांच म्हणटा की देश प्रथम म्हणून आमकां आमी जी सेवा करता आमी हांगा गोंयांत रावन सेवा करता पूण देशा खातीरूच आसता. ते प्रॅक्टिकली ऑन ग्राउंड ऑन फील्ड म्हणटा तशें आज ते देशाची सेवा करपाक वता. हांव ताजें खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हाका खूब उमेदूय जाता एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून. आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री तुमी गेले 10 वर्सां पयले वुमन एम्पावरमेंट कितें हें खऱ्या अर्थान दाखोवन दिल्लें आसा. ते 33% रिजर्वेशन आसूं नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसूं बायलांक फुडें कशें काडप. आमी गेली 60 वर्सां फक्त वुमनाक रिजर्वेशन दिवपाक जाय वुमनाक रिजर्वेशन दिवपाक जाय हें आयकत आयिल्लें आसा. पूण आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदीन सांगिल्लें की बायलांक फुडें सरपाक जाय तांच्या खातीर तांकां 33% रिजर्वेशन दिवपाक जाय. तें दिवपाचें काम पसून भारतीय जनता पार्टीनूच केलें आनी दाखोवन दिलें की कशी बायलांक फुडें करप नाल्यार तांकां कशें एम्पावर करप. हेंच न्ही अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. आज आमी पळयलें की सिंदूर ऑपरेशन जालें. सिंदूर ऑपरेशन ज्या मिसायल यूज केलें त्या मिसायलाची मेन जी करता धरता आशिल्ली ती थेसिजॉमस ती बी एक बायल आशिल्ली. चंद्रयान ऑपरेशनान डेप्युटी डायरेक्टर प्रोजेक्ट डायरेक्टर आशिल्ली ती बी एक बायल मनीस आशिल्ली. पयर चेनाब ब्रिज जो आज जगांतलो सगळ्यांत व्हडलो ब्रिज आसा ती सगळी संकल्पना प्रोजेक्ट हे करपी पसून एक बायलूच आशिल्ली. आमचे क्रिकेट जी पयरूच आमी जिखल्या ती पसून बायलां आशिल्ली. मनु भाकर अशी खुबशीं उदाहरणां आसा जी आमच्या फुडें येतात. आज आमची देशांतली बायलां कितले फुडें चल्ल्या आनी कितली एम्पावर जाल्या हें दिसून येता आनी त्या खातीर एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून म्हाका खूब अभिमान आसा की आमचो सरकार आमचो प्रधानमंत्री आज बायलांक आमच्या युवतींक कसो फुडें काडून देशाच्या सेवेन तांकांय बी एक हातभार लावपाचो संदी दिता. हांव स्नेहाक खूब खूब अभिनंदन करता की एक बरें काम ते करपाक वता आनी पयलेच पोस्टींग पसून ताजें बऱ्या जाग्यार जाता अशें म्हाका दिसता आनी खऱ्या अर्थान देशाची सेवा करपाची ताका संद मेळटली. ताका आनी ताच्या बापायकूय बी नन्ने यादव जो आमचोच एक हें आसा ताकाय हांव शुभेच्छा दिता की एक तुवें बरे संस्कार दिवन तुज्या चलयेक फुडें काडिल्ली आसा देशाचे सेवेन तुवें घालिल्ली आसा. म्हणजे ताणेंय बी आपल्या एक चली भुरगे जेन्ना बॉर्डरीचेर झगडटा तेन्ना बापायचेंय काळीज खंय तरी हालता पूण ताणें देशाचे सेवे खातीर आपल्या काळजार फातर दवरून ताका फुडें धाडिल्लें आसा. ताच्या खातीर खूब बरें दिसता. अंजुमन बायणा येता आसा थंय हांवें 10th स्टँडर्ड केलां म्हजें. मागीर 12th स्टँडर्ड हांवें कंप्लीट केलां सेंट एंड्रूज हायर सेकंडरी स्कूल. मागीर कॉलेज हांव MES कॉलेजीन शिकलां. थंय म्हज्या ट्रेनिंगाक टोटल 490 ट्रेनीज आसले. तितूंतल्यान हांव गोंयचे एकटेच आसलें एंड हेजे पयलीं हांवें दिला ती एग्जाम SSCची तितून हांव क्वॉलिफायंग जावंक ना बिकॉज हांव ड्युटीक आसलें. आय वॉज वर्किंग इन स्पायसजेट एअरलायन्स बिफोर. Then what happened was I disqualified in physicals because of lack of practice. I was doing night shift. I chose this because I chose this background
because I always wanted to join defense to serve nation. Otherwise, I could have joined many other duties, like I was working in SpiceJet airline. I thought of going on cruise as well. But my aim was to join defense to serve for the nation. And I have seen my father working really hard. I used to milk 10 buffaloes every day, and then I used to go to the college. I used to skip lectures, then come back, again work with my father, do my studies. I have seen a really struggle in my life. I've seen very bad days, like I feel like crying, but then if I see my parents happy, that motivates me to, do my duties at the borders. And everybody present here, I thank you all who are present here, and thank you so much for this gesture. I'm really grateful for people like this. Thank you, Daji sir. Thank you, ma'am. Thank you so much for this. And I will request everybody of you to please motivate your girls, make them stronger. Please motivate them to join forces, because if you motivate them, I'm not saying like, okay, they will deny it. They will surely go for it. If parents are scared to send their daughters on borders, then who will protect our mother country? So please motivate them. Please motivate them to, play sports. Motivate them to join NCC. Motivate them to join forces like CSF, BSF, Indian Army, go for OTA. There are many such choices. Just make them bold so that even if they face some problems anywhere, they will tackle it definitely. So please take your daughters ahead, and thank you so much everybody who is present here. Posting is, I am posted in 91 battalion in BSF. There are total 193 battalion in BSF. I am posted in 91 battalion, and that is in India-Bangladesh border. I am posted in North Bengal. And when are you joining? I'm joining on 15. I'm going this month.